The Goa Government Employees Association has finally decided to resort to pen-down strike beginning from Monday, as their demands have been pending for the past 17 months. The employees will report to work but will not do any work. Speaking to Goa 365, the Vice President of the Goa Government Employees Association said that for the past 17 months their demands have not been met. Hence, they were resorting to strike. Goa Government Employees Association गोवा सरकारकडे parity in pay scale for left out categories हे मागणेचेर आम्ही खूप वेळा बैठको घेतल्यो, त्याच्यावर डिस्कशन्स केले, पण आज इतले करून सुद्धा जवळजवळ 15 महिने गेले, पण 15 महिन्याच्या काळात सरकारान अजूनपर्यंत कसल्या निर्णय घेऊन ना. याच्यामध्ये आमच्याकडे सरकारान खूप वेळा बैठको घेतल्यो, खूप आमकां आश्वासना दिली. He further said that they would report to work but would not do any work. प्रत्येक ऑफिसातले स्टाफ जे आसात ते पेन डाऊन कूल डाऊन ऑब्जर्व करतले, कामार येतले, कसरत काम करपाचें ना आनी बसतले, आनी हे आंदोलन आमची मागणी मान्य जायसर चालू उरतले. आनी आमी सरकाराक रिक्वेस्ट करता की सरकारान कसोय तरी निर्णय घेवचे आनी लोकांक जातले ते त्रास कमी करचे. स्ट्रेट अवे हेका सांगलेले आसा, सीएमाकूय सांगलेले आसा, मागीर सेक्रेटरीकूय सांगलेले आसा आनी बाकीचे अधिकारी तांकांय सांगलेले आसा. आमकां अजूनय फोन येत आसा की तुमी खंय तरी आमकां टायम दिया, पण आमी सारकें स्ट्रेट सांगलें काय ना, आमकां आनी टायम दिवपाक चान्स ना, आमचेर प्रेशर आसा आनी आमचे जे गव्हर्नमेंट सर्वंट्स आसा ते सामके रेडी आसात आमच्या मागणी खातीर झगडपाक, आनी जो पर्यंत आमची मागणी मान्य जायना तो पर्यंत ते पेन डावन कूल डावन ऑब्जर्व करतले.